न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान, पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें, गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडलीं व्हडलीं नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. खरें इंडस्ट्रियल रेवोल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें? सध्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळा. पोलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणार आहे. खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान तुमकां येवकार. आमी दर दिसा प्रमाण आयजूय तुमच्या मेरेन दर दिसाच्यो बातम्यो म्हणजे आयज कितें घडलां तें तुमच्या मेरेन पावयता. तर सगळ्यान पयलीं आज सुशांत गांवस हाचे कडेन. किल्लपाल दाभाळ पंचायतीचो घरपट्टी घोटाळो तुमकां खबरच आसतलो. दामोदर बांदेकार जो सरपंच आसलो ताणें घरपट्टी घोटाळो उक्ताडार हाडून आपल्या सरपंच पदाचो राजिनामो दिल्लो. तेन्ना तो खंय दुसऱ्या गटान आशिल्लो, तेन्ना ताका आमदाराचे बसकेक वचपाक पसून खंय विरोधी गट आशिल्लो तो आडायतालो आनी तेजेर खंय राजकीय एक चेपण आसलें. हें जेन्ना तेज्या लक्षांत आयलें तेन्ना आमदारान ताका आफयलो आनी ताका राजिनामो दिवपाक सांगलो आनी घरपट्टी घोटाळ्याचो जो इशू आहा तो रिजॉल्व करता आपूण म्हणून ताका सांगलें. तेणें ताणें राजिनामो दिलो आनी आतां परतून सरपंच पदाचेर तोच निवडून आयला आनी आतां तेजी भुमिकेंत मातसो बदल जाला. तेजी भुमिका तेजी मातशी मोवाळ जाल्लेली आसा. लोकांनी हे विशीं कागाळी केल्यो बीडीओ कडेन, पूण सरपंच आशिल्लो दामोदर बांदेकार ताणें बीडीओ कडेन आपूण कागाळ करता म्हणून सांगिल्ली, ती अजून पसून कागाळ केल्ली ना. लोकांच्या कागाळींचेर जेन्ना बीडीओ आपल्याक जाप विचारतलो तेन्ना आपूण बीडीओचे कारवायेक सहकार्य करतलो अशे तरेची भुमिका आतां सरपंच दामोदर बांदेकारान घेतल्या. ही सविस्तर बातमी तुमकां पळोवपाक मेळटली 7च्या बुलेटिनान. ही आशिल्ली आयज म्हत्वाची बातमी. फूल बातमी सविस्तर पळोवपाक 7च्या बुलेटीन मुजरत पळयात. आतां ह्या उत्तेजा कडेन. आयची म्हत्वाची बातमी म्हटल्यार पयर महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेराता काळजाचो आताक येवन ताका जीएमसीत एडमीट केल्लो. आतां तेजे विशीं म्हायती मेळ्ळ्या की तेजे भलायकी विशीं म्हायती मेळ्ळ्या. डीन जीएमसीचो डीन शिवानंद बांदेकारान आमकां म्हायती दिल्या की तेजी आतां भलायकी स्थीर आसा. तेज्या काळजान एक ब्लॉक मेळ्ळा, ताका लागून ताका फुडली 48 ते 72 वरां मेरेन देखरेख तांचेर देखरेख दवरून तांकां डिस्चार्ज करतले अशी म्हायती तांणी दिल्ली आसा आमकां. ही बातमी तुमकां पुराय आमच्या 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटली. मंत्री बाबूश मोन्सेरात हाका आयतारा राती काळजाचो आताक आयिल्ल्यान ताका जीएमसीन एडमीट केल्ले उपरांत ताची भलायकी स्थीर आशिल्ल्याचें मंत्री जेनिफर आमदार जेनिफर मोन्सेरात हांणी सांगिल्लें. फुडली जी अपडेट आसा बाबूश मंत्री बाबूशाचे भलायके विशीं ती आमी तुमकां कळीत रावतले. आतां ह्या उषा कडेन. उषान खंयची बातमी केल्या ती पळोवया. आतां लोकसभा वेंचणूक लागीं पावल्या आनी रेवोल्युशनरी गोवन्स पक्षाक इंडिया आघाडीन ऑफर केल्ली आनी ते भायर तांकां उत्तर गोंयचे सीटूय दितले अशें तोंडी उतर दिल्लें. पूण जो आरजी पक्ष आसा तो भाजपा आड एकलो लढपाक तयार आसा अशें आरजीचो मुखेली मनोज परबान सांगलें. दुसरे वाटेन तो असोय म्हणटा की केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायकान आरजी पक्षाचेर टिका करची न्हू आनी जे लोकसभा वेंचणूक येवपाची आसा ताका समज श्रीपाद भाऊ तिकेट दिता भाजप पक्ष वो ना तेजेर लक्ष दिवचें आनी समज दिली जाल्यार जो आरजी पक्ष आहा तो 100% जिखून येतलो असो विश्वास मनोज परबान उक्तायल्लो आसा. आनी जी दुसरी बातमी आसा ती म्हणल्यार आयज सकाळीं जो नॉर्थ गोवाचो कोमिंदाद आसा ताका जी कोमिंदादीच्यो जमनी आसा त्यो गोंयकारांक दिवच्यो अशी मागणी घेवन आरजी पक्ष गेल्लो आनी ते भायर तेंच्यांनी अशेंय सांगलेलें आसा ज्यो मूळ गोंयकारांची आसा त्यो तांकां जागा दिवच्यो आनी जे भायल्यांनी येवन घरां बांदल्या तेंच्या हेजेर कुराड मारची. आनी दुसरें म्हणल्यार मुख्यमंत्री आतां जी कोमिंदादीची घरां आसा ती कायदेशीर करपाक सोदता ते बाबतीन आमकां कांयच हरकत ना असोय मनोज परब सांगता. दुसऱ्या वाटेन आयज दक्षिण गोंयांतय आरजी पक्षान मेमोरेंडम सबमीट केल्लें आसा कोमिंदादीक. ह्यो ज्यो तिनूय बातम्यो आसा तुमी विस्तारान 7च्या बुलेटिना मुजरत पळोवच्यो. लोकसभा वेंचणूक लागीं पाविल्ली आसा. ह्या फाटभुंयेर आरजी पक्षान एक म्हत्वाचें स्टेटमेंट केलां, तें म्हणजे खंयच्याच इंडिया आघाडीक किंवा खंयच्याच हेका तेंको दिनासतना एके वटेन आरजी पक्ष लडयतलो आनी भाजपा आड लडटलो अशें मनोज परबान विधान केल्लें आसा. आतां ह्या गौरीशा कडेन ताणें खंयची बातमी केला ती पळोवया. मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची आयज पत्रकार परिशद जाली. 21 जुलय 2023 मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताक एस टी समाजाक राजकीय आरक्षण दिवपाची तांकां एक आश्वासन दिल्लेलें, पूण आतां 6 म्हयने जावन गेले, तांच्यांनी तांकां आरक्षण दिवंक ना. ताका लागून एस टी समाजाचे जे बांधव आसा ते खूब तिडकले. तांच्यांनी पत्रकार परिशद घेतली. तांच्यांनी अशें म्हटलां की आमची संवेदनशीलतेचो तेची वाट पळोवं नाका, आमी सगळें समजून घेता म्हणून तितकी आमकां तुमी मात्तूय आमकां ग्रांटेड धरूं नाका. आमी 5 फेब्रुवारी मेरेन तुमची वाट पळयतले. आमकां जर राजकीय आरक्षण मेळना जाल्यार आमी एसेंब्लीचेर, विधानसभेत शांततेचो मोर्चा व्हरतले म्हणून तांच्यांनी शिटकावणी दिलेली आसा. आनी दुसरी बातमी अशी आसा की आयज फातोर्डा हांगासर फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसायान इस्टर्न बायपासाच्या हॉट मिक्साच्या जे हॉट मिक्सिंगेच्या कामाचें इनॉग्रेशन केलें. थंय तांच्यांनी कांय जाणांनी ताका प्रश्न विचारले की रिंग रोडाच्या बद्दल कितें जी कामां चलना त्या बद्दल प्रश्न विचारले तेन्ना विजय सरदेसायान तांकां टोमणो मारलो की रिंग रोडाचें जें कितें काम आसा तें जो देवाचो मनीस आसा, जो देवा कडेन उलयता ताका विचारा, हें सगळें देवाच्या मनशाचें काम आसा. तो बीजेपीन गेला कित्याक की लोकांची कामां करपा खातीर. जर ताचे कडेन जमाना जाल्यार तेणें आपले हात वयर करचे, आपूण ही कामां करपाक तयार आसा अशें विजय सरदेसायान म्हटलें. मडगांवच्या आमदाराचें नांव घेयनासतना तेणी हो तोमणो मारिल्लो आसा. आनी हो जो इस्टर्न बायपासाचे हॉट मिक्सिंगेचें जें काम आसा ताका 6 कोटी 43 लाख खर्च येतलो. फातोर्डा, तेच सोबत मडगांव, नावेली अशे हे 4 मतदारसंघात हो रस्तो वयतलो अशें विजय सरदेसायान कळीत केलां. ही बातमी. गौरीशान बऱ्यापैकी दोन बातम्यो सांगिल्ल्यो आसा. एस टी समाजाक आरक्षण मेळचें म्हूण एस टी समाजाचे लोक प्रयत्न करीत आसा, पूण हाचेर तोडगो आयिल्लो ना म्हूण खंय तरी आतां ते तिडकल्ले आसा आनी तांच्यांनी शिटकावणी दिल्ली आसा. जर 6 दिसां भितर हाचेर तोडगो काडना जाल्यार ते रस्त्यार देंवपाची शिटकावणी तांच्यांनी दिल्ली आसा. आतां ह्या रश्मी कडेन ताणें खंयची बातमी केला ती पळय. संजना, आयज परत एकदां रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाक वेळसांवचे जे लोक आसात थळावे, तेंच्यांनी विरोध केला. आमच्या घरां मोडून तुमी हो जो डबल ट्रॅकिंग जो आसा तो आमकां प्रोजेक्ट नाका. आनी थंयसर आयज अधिकारी गेल्ले, सो तांकां ताणें म्हटलां की अलिना साल्दाना आसली कुठ्ठाळची आदली आमदार, प्लस लोक आसले सगळे, तेंच्यांनी रोडूय ब्लॉक केलो आनी विचारलें, बाबा तुमचे कडेन प्रॉपर परमिशन्स नासतना तुमी डायरेक्ट येतात, कामाक लागतात, आरव्हीएनएलान चलयला कितें, असो आयज ते लोक आक्रमक जाले. सो ही बातमी तुमकां आयज सविस्तर पळोवंक मेळटली. जेन्ना प्रकल्प येता तेन्ना लोकांक विस्वासान घेतात काय ना आणि रेल्वे डबल ट्रॅकिंग सदींच विशय गाजत आसा, त्यामुळे तुमी ही बातमी नक्कीच पळोवची. दुसरी जी बातमी आहा ती आयज फीश फेस्ट जाता, actually from 2nd to 4th of February पणजेन जाता, एसएजी ग्रावंडाचेर. सो आयज तेचे अवेरनस प्रोग्राम जी एक गाडयो दोन सीएमान अवेरनसा खातीर बावटो दाखयलो आयज आनी ही कार्यावळ आयज परवरी सेक्रेटेरियटान जाली. ह्या वेळार सीएमान सांगलां, पळय संजना, कशें आहा, आमी गोंय म्हणटा आमी कोस्टल एरिया जे राज्य आमचें, सो हांगासर सदींच नुस्तें आमी एक्सपोर्ट करता, आमचे कडेन सरप्लस नुस्तें आसता अशें जायत्या वेळार सांगता. आमकां नुस्तें बाजारान मेळना चडशें, ही दुसरी गजाल, पण नुस्तें सरप्लस आसता आनी तें एक्सपोर्ट जाता. सो हे एक व्हडली इंडस्ट्री जावंक शकता. सो हेच्या फुडें सरकारान बॅचलर इन फिशरीज सायन्स हो कोर्स हाडपाचो थारायला अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हटलें. आनी खरेंच जर आमी पळयत न्हू, right from sea food, crabs जावं खुबे जावं आनीक कितें, तेच्या पासत जें नॉर्मल आमचें नुस्तें आहा, शेवटे, ताल्ले, इसवण, पापलेट, हे सुद्दां जर आमी एक्सपोर्ट करीत लागात जाल्यार हितून खूब व्हडली संदी आसा आनी हेका सिरियसली विचारान घेत जाल्यार तरणाट्यांक बरो जॉब जावं बरो रोजगार मेळोंक शकता. सो फीश फेस्टान हें सगळें तुमकां पळोवंक मेळटलें, हेचेर टॉक्स जातले, हेचेर मार्गदर्शन जातलें. सो तुमी मुजरत येवचें अशें सी एमान आवाहन केलां. सो ही बातमी तुमी आयज नक्कीच पळयात. येस संजना. तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्या दिसाच्यो थोडक्यांत बातम्यो. ह्यो सविस्तर पळोवपाक गोमंतक टुडे हे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाकात. तशेंच 8:30 वरांचेर टॉप 25 हे बुलेटीन पळयात आनी अश्योच आनीक अपडेटेड खबरां खातीर यूट्यूब चॅनल, फेसबूक पेज आनी Instagram page follow, like, subscribe करपाक विसरूं नाकात. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन यश सयत हांव संजना अंजुनकर. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनात, पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें, गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येयत आसतात. वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडलीं व्हडलीं नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. खरें इंडस्ट्रियल रेवोल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. सध्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेवळा. तांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात. यूट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणार आहे. खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. दाबोळी एअरपोर्टावेल्या स्मगलिंग